सर काल दोग पुलिसांमध्ये एकाच झगडी जाली बिटवीन ASI आणि कॉन्स्टेबला मध्ये एकाच तुझे हाचेर कितें म्हणणें? हांवें तो व्हिडिओ पळयला. पयली व्हिडिओ हांवें पळयला की थिंगा डिस्कशन चलता आनी तो PC आहा तो मनीस आहा तो सांगता की ASIन ताका थापोट मारला आनी तेगे कितें ब्लिडींग जातालें आनी तेगे फॅमिली येयले. म्हाका दिसता तेगे आवय ताका दोत्ता अशें म्हणलो हो आहा वचपा मारपाक ताका म्हणून ताका दवरलो इण दवरलो. आतां मागीर उपरांत आमकां कळ्ळें की हो ASIक मारलो तो एक PC म्हण प्रोबेशनरी PC. प्रोबेशन म्हणल्यार कितें? तुका रेग्युलर अपॉयंटमेंटाक घातात तेन्ना सदां अपॉयंटमेंट आसता ऑन प्रोबेशन. जनरली प्रोबेशन इज ऑफ 2 years आनी प्रोबेशन 2 years जाल्यार मागीर तुका कन्फर्म करतात आनी नाजाल्यार तुगे प्रोबेशन नॉट व्हेरी सॅटिस्फॅक्टरी एक्सटेंड करतात आनी एक एक्सटेंशन मॅक्सिमम 2 एक्सटेंशन मागीर नाल्यार तूं अनफीट आनी तुका घरा धाडटात. आतां आनीक एक गोश्ट येयली की हो ड्युटी करून सांगनासतना वास्को पुलीस स्टेशन खंय आसा तो सोडून हिंग येयलो आनी हिंग दादागिरी केली. पयलो हांव लोकांक सांगूं सोदतां फकत पुलिसेक न्ही पासून गव्हर्मेंट सर्वंट्सांक कोण कामां आसात ते फर्स्ट तुगे कोण तुमचे बरोबर काम करतात ते रेस्पेद दिवपा जाय. तुमकां कळो जाय कितको रेस्पेद दिवपा. सेकंड तुमगे सुपिरियर आसात ते कोण सिनियर आहात ते आनी हायर लेवल आसात तांकां डेफिनेटली यू हॅव टू लिसन टू देम. चूक केली जाल्यार कोणें एक मेथड आहा थिंगा कंप्लेंट कितको घालपा कोणा फुड्यान घालपाक आनी तुगे एविडन्स घालून तुवें ती कंप्लेंट दिवपा जाय. तुजें कायदो हातीन घेवपा जायना आनी कोणा मारून मुठी मारून नाल्यार तोंड फोडून तूं पावर तुगे हातीन ना. दीस मॅन हो आसा तो पुलीसमॅन. आतां युनिफॉर्म नासतना अशें करून तूं ASIक मारूंक गेलो म्हणल्यार दोन हें आसा मनान. तूं यू डोंट रेकग्नायज तूं कोण ना तो ASI म्हूण तेगे स्ट्रायप्स आहात ते तेगे युनिफॉर्म आसा ते तूं कोण ना तो. That means what kind of a policeman are you, PC are you? On this you should have known you are touching an ASI. Second, in your probation period, तूं अशें करून करता जाल्यार you don't know how to control yourself. How can you be fit to control yourself? लोक आसा जाल्यार क्रावड आसा जाल्यार कोण आयले जाल्यार पुलीस स्टेशनार तूं मारतलो तांकां? Is it becoming of a police constable even for this? आतां प्रोबेशनाक हांवें आयकलां ती FIR पासून गायले म्हण आनी इन्क्वायरी स्टार्ट केल्या. There are certain views about termination of a probationer officer or any person on probation. कितें? One is you can conduct inquiry and terminate. Another thing is without inquiry you cannot. But they can conduct a summary inquiry. कित्याक दोन आर्ग्युमेंट आसतात right from 1959 or something Supreme Court which talks about motive आनी कितें ते घुसपावपाक गरज ना. This is a situation where he has physically abused a senior police officer. No court will tolerate, but the minimum principles of natural justice will have to be complied and he should be declared unfit to continue, and according to me he should just not be sent home but he should be prosecuted for what he has done, because such type of things should send a message to everybody howsoever high or low you are. Law is the same for anyone. तुमकां याद आसतली एक मंत्री आशिल्लो आनी फकत तेन्ना म्हाका दिसता BJP सरकारूय आशिल्लो. मंत्रीन एक बास नियर आग्नेल आश्रमांत थांबयली ड्रायव्हर ओडून काडलो आनी थापटायलो ताका प्रोसिक्युशन केलें आनी ताका मागीर भितर उडयलो. He had no defense to say he was an official in official duty because official duty does not act to doing illegal acts or criminal acts आनी ताका जेली पासून धाडलेलो. So that is why I say that law is the same for all.
तो मिनिस्टर जायत और ना जायत. So this is a serious matter, and I think he should be prosecuted and he should also be removed forthwith. आणि कोण आहा जाल्यार there should be a message to everybody across the state that law will catch up with you one day or the other.